अरे वा अरे बाबू आठ पाणी घाल परत तुमका नमस्कार. आयज कासरवाडणे आसा आणि जे आयज आमच्या धनगर समाज जेन्ना जे एअरपोर्टाच्या टायमार जेंका ते एअरपोर्टार आसलेले तेंकां आयज हांगासर शिफ्ट केल्ले आसा आणि तेंकां 14 ही घरां हांगासर बांदून दिल्ली आसा. आणि त्या टायमार ही घरां बांदून दिल्ली त्या टायमार म्हाका दिसता खुबशे प्रॉब्लम जाल्ले. त्या टायमार खुबशे इश्यू क्रिएट जाल्ले हांगासर, कित्याक जी घरां आहा तेंकां बांदून दिल्ली ती लिकेज जाताली. आयज खूब वर्सां जालीं आयज तेंची घरां लिकेज जाता. आणि जे पासून हांव येयल्लो तेन्ना हांगासर येवन तेंची हालत पळयल्ली हांवें. त्या टायमार हांवें तेंकां हें दिल्लें, प्रॉमीस केल्लें जी पळय तुमची घरां आहा तितल्या घरांक हांव पत्री घालून तुमकां गोवोरमेंटा तर्फे तुमकां दितलो म्हणून. कित्याक त्या टायमार तेंकां जे पळय तेंचे हें आहले ते फुलफील करूंक नासले तेंकां. आयज म्हाका दिसता जे आयज हांवें तेंचें काम करून दिल्लें आहा जे गोवोरमेंट तर्फे जे आयज आमचो BJP सरकार आमचं बऱ्यान बरें काम करता. म्हणटल्यार आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो खूब बरें काम करता. आयज तेज्या कडेन हांवें हे सगळी घराणी तेज्या कडेन मांडली आणि आयज तेंकां खऱ्यांनीच बऱ्यान बरो आयज तेणी सपोर्ट दिल्लो आसा. ज्यो आयज ही 14 घरां आहा 14 घरांक तेणी आयज सगल्यांक 5-5 लाख हे गोवोरमेंट तर्फे तेंकां दिल्ले आसा सगळे 14 घरांक. तशेंच आयज ते मागीर हांवें तेजे कडेन परत आनी एकदां हें करून घेतलें कित्याक आमी तेंकां ते पत्रे घालून दिवया. जे तेका पयलीं सपोर्ट जावंक नासलो तेंकां आतां आयज सपोर्ट आमी दिल्लो आहा पयशांनी केल्लो आहा. तेका लागून आमी तेंकां जी पत्री आहा ती घराचेर वयर ते आयज ना म्हटल्यार 1 कोटीचो तो एस्टिमेट आहा तो आयज तेंकां आमी दिल्ले आहा. 14 घरांक तेंकां आयज पत्री घालून दिवप. आयज तेका लागून हांगासर आयज आमी तेजो फावंडेशन स्टोन आयज पडलेलो आसा. आणि आयज म्हाका खूब उमेद दिसता आदल्या बारीक समाजाक आनी बारीक लोकांक काम करता तेन्ना खूब उमेद दिसता कित्याक आनीक काम करचें अशें म्हणून. बारीक लोक खंय तरी वयर सरोंक जाय. तेका लागून म्हाजो असोच काम आसता जे आयज इतलीं वर्सां हांव काम करता पळय ते बारीक खंय समाज आनी बारीक लोक खंयसर गरजेक आहा तेंकां हांव चड पयलो पावोन म्हाका दिसता. तेका लागून आयज हांवें तेंचें काम केल्लें आसा. तेंच्यांनी बरें हॅप्पी रावचें. जे पळय आयज तेंकां गोवोरमेंटान जे आयज इतलो सपोर्ट दिल्लो आहा तसोच तेंच्यांनी गोवोरमेंटा वांगडा रावचें म्हाका दिसता. आनी जे आयज म्हाका दिसता हांगासर हांवें गोवोरमेंटाचे 2 नोकऱ्योय दिल्ल्यो आसा. हेच्या पयलीं हेंचेर केन्नाच कोणाचें लक्षय नासलेलें. आयज हेंचेर आमी जे BJP सरकार बऱ्यान बरें काम करतात ते हेच म्हणटात तेका काम म्हणटात. तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जे आयज BJP सरकार हांगासर आमच्या पेडण्यान आहा ते तुमी सरकारा वांगडा रावचें आनी हेजे फुडें बी कितें हें आहा ते तुमी आमकां सपोर्ट तुमचो सदांच दिवचो. इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. अरे पण कोणीच आमकां काय सपोर्ट करूंक नसलो. हो आत हे साहेब इले आणि आमकां सगळे वाटेन सपोर्ट केल्लो आसा. आमच्या नदार घातलेली आसा. जायते वाटेर आमकां आडांक ना दिवं. कोणाक साब नोकरी हयसर कोणाकच नसली ती नोकरी दिली आणि अजून पर्यंत काय ना हेंच्यांनी आमच्यावर लक्ष घातलेलो आसा. मुद्दम येवन आमचे काय हे घरां लिकेज जातात ह्या जातात 2-3 वर्सात सगळी घरां काय ना लिकेज जावन ह्या जाल्लो आसा. पण यंदा काय ना हेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आमकां. तसोच ह्याच्या फुडें आमी तांकां सपोर्ट जाता जाय तितको करतलो. आमची गावकारांची जागा आमची होती. गावकार पहिले आमचे होते ना. आमचे खूप त्या जाग्यात होते थंयसून आमी आतां ती मागणी घातली. सगळं आमकां पयलीं मंत्र्या कडेन घातली. ह्या जाती मशन काटा आमकां दिलो. पशूंक जागा दिली. मोपाक आमी पशू बी होती आमची मोपाक त्या गांवांत. थंयसून आमकां हय हाडले. आमी मागले तशें दिला. तेव्हा आतां फुडलें हे तेंच्यांनी हे घेतलेलें आसा आमचें आनी आमकां मेळ्ळेलो आसा. तो आतां फुडलें पत्रे मेळटा तांकां सांगलेलें आसा तेंचें. ते आमी हांकां सांगलें कामां घातलें. तेव्हा हेंच्यांनी BJP सरकाराचें हे मागलें. तेव्हा आमकां हो सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमकां पयशाची घरांका सबंद हें केल्लें आसा. आनी आमी थोड्यांनी ते हाडलेलो आसा. जास्ती काल एकदांच हाडलेलो आसा. मी जाल्यार एकदांच हाडले बाकी हाडूंक ना.